सिक्वेर जो एक आमच्या कॅडरांतल्यान ग्रो जालो रायट फ्रॉम यूथ काँग्रेस आनी तेजे अंडर तो जेन्ना स्टेटीचो प्रेसिडेंट आशिल्लो तेन्ना हांव तेजो एक फातोडाचो ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हणून तेजे अंडर काम करपाची संदी त्या टायमार म्हाका मेळिल्ली. आयज परत एकदां तेजे बरोबर खांदो लावन काम करपाची संदी आमच्या राष्ट्रीय नेतृत्वान दिल्ली आसा. तेका आयज गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो वर्किंग प्रेसिडेंट म्हणून अपॉयंट केल्लो आसा आनी तेजो सगळो अनुभव इतलो वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत काम केल्लो अनुभव तेजो पक्षाक नक्कीच खूब फायदो जातलो. आनी ज्या टायमार आमी इलेक्शनाक वयता त्या हेजेर अलेक्स बाब आमी सगळे एक टीम जावन काम करतले. त्याच बरोबर आयज खूब वेगळे वेगळे कमिटी तेजे चेअरमॅन को चेअरमॅन आनी सगळे आमचे सिनियर लिडर्स तेजे कडेन सगळ्यां कडेन एक रीच एक्सपिरियन्स आसा, तेजे कडेन वास्ट एक्सपिरियन्स आसा आनी सगळ्यांचो सगळे लिडर्स आसा तेंचो सगळ्यांचो अनुभव घेवन ह्या इलेक्शनाक आनी गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीक तेजो खूब फायदो जातलो. सो ह्या वेळार गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी अलेक्स बाबाक कॉंग्रेच्युलेट करतात आनी तेजे अभिनंदन करता आसतना आमी अपेक्षा धरतात की अलेक्स बाबा बरोबर काम करता आसतना गोंयांक एक वेगळें नेतृत्व मेळटलें, एक वेगळें डायरेक्शन मेळटलें आनी ह्या फावटी एक सरकार स्थापन करपाक एक बरी संदी मेळटली. Our PCC President, Bob Girish Chodunkar, PCC office bearers, members of the media. I think with due respect, there's only one lady here, so I will refer to her. I would like to thank Madam Sonia Gandhi, Bob Rahul Gandhi, Bob Chidambaram, Bob Dinesh Gundu Rao, other leaders of the Congress party for having reposed this, I would say, faith in me and giving me this responsibility. I would also like to thank our GPCC president for this warm welcome and assure him that my role here is to cooperate with him and work as one team. At the end of the day, our goal is to ensure that in 2022, we bring a Congress government to rule the state of Goa. I am confident that if we all gather together, which I am sure will happen, we will be able to form this government. We have got senior leaders in our midst who have got vast experience, be it Mr. Luisin Falero, Mr. Pratap Singh Rane, Mr. Sardinia, besides others like Mr. Reginald, Mr. Ravi Naik, and all together, unitedly, along with our workers, we will strive and achieve our goal. We also believe that we require cooperation from you all, and seeing all of you all here, I'm sure we could count on you all. And together, let us march forward. Once again, thank you, sir, for this welcome, and thank you all for coming. Thank you, Alex Bob, and ताका सगळे बेस्ट विशीस दिता आसतनाच ह्या संदेचो फायदो घेवन जे गेले कितले दीस जवळजवळ 6-7 म्हयने म्हाका दिसता खुबश्या प्रेस कॉन्फरन्साक होच एक इश्यू येतालो लिडरशिपीचो आनी तो सगळे कॅडर सगळ्यांकूच एक वेगळे कन्फ्युजनान उरताले. सो ह्या वेळार हांव आमच्यो काँग्रेस प्रेसिडेंट श्रीमती सोनिया गांधीचे धन्यवाद दिता कारण म्हाजेर परत एकदा ट्रस्ट रिपोज करून म्हाका परत प्रेसिडेंट म्हणून काम करपाची संदी आमच्या काँग्रेस पार्टीच्या अध्यक्षान केल्ली आसा. तशेंच आमचे आदले अध्यक्ष बाब राहुल गांधी हाचे सपोर्ट गायडन्स आनी एडवायस जो टायम टू टायम मेळटा आनी परत एकदा एक म्हाका कंटिन्यू करपाची संदी दिल्ली बद्दल आनीक
गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी आनी स्ट्रेंथन करपाक गोंयांत ताचे धन्यवाद दिता. त्याच बरोबर पी चिदंबरम आमचे एसीसीचे सिनियर ऑब्झर्वर, आमचे जनरल सेक्रेटरी वेणुगोपालजी, एआयसीसी इन्चार्ज दिनेश गुंडूरावजी हांचे सगळ्यांचे सपोर्ट आनी कॉपरेशन, त्याच बरोबर आमचे तिनूय ऑब्झर्वर आनी जेणी मेंबरशीप लॉन्च केल्ली आसा तेजोय प्रोग्रेस जाता तांचेय धन्यवाद दिता. तशेंच आमचे वेगवेगळे चेअरपर्सन्स आनी को चेअरपर्सन्स जे अनाउन्स जाल्ले आसात हांच्या सगळ्याच्या मार्गदर्शनान आमी मुखाल्ली असेंब्ली इलेक्शन युनायटेडली काम करतले, एक जावन सगळे काम करतले, एक काँग्रेसची टीम म्हणून काम करतले, कारण गोंयच्या सगळ्या लोकांक दिसता की ह्या फावटी काँग्रेस पक्ष सरकार स्थापना करपाक जाय म्हणून. त्याच बरोबर आमचे सगळे काँग्रेसचे ऑफिस बेरर्स, फंक्शनरीज, ब्लॉक्स, ते सगळे लेवलाचेर वर्कर्स पार्टीचे आसात तांकांय सगळ्यांक धन्यवाद दिता, कारण त्यांनी कंटिन्युअसली सपोर्ट दिलो सगळे वेगवेगळे एक्टिविटीज जेन्ना म्हाजे रेजिग्नेशनाचो तेजे नंतर सुद्दां, आनी पार्टीचे सगळे प्रोग्राम एक्टिविटीज कंटिन्यू दिवपाक सगळ्यांचो सपोर्ट मार्गदर्शन जालें. लोकांचोय आमकां सपोर्ट मेळून लोकांक वेगळे खेरीजशें देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच अपेक्षा धरता ज्यो सगळे जे कोणाक आमचे फंक्शनरीज, ऑफिस बेरर्स सगळ्यांनी आमी एक जावया. आमचे भितर डिफरन्सीस कितें आसपाक शकता पूण ते डिफरन्सीस आमकां बीजेपी अगेन्स्ट फायट करता आसतना, ह्या सरकारा विरुद्ध फायट करता आसतना आमी सगळे एक जावन एक टीम म्हणून फायट करूया. जे कोण अजुनूय कुशीक आसा तांकां सगळ्यां कडेन मागता आमी सगळे एक जावन आमी ह्या सरकारा विरुद्ध फायट करूया आनी 2022 लोकांच्या अपेक्षे प्रमाणे आमी काँग्रेस सरकार परत एकदा गोंय राज्यांत स्थापन करूया. थँक्यू. सो ओवर टू सद्याक एक ऑर्डर येयल्ली आसा, ब्लॉक आनी डिस्ट्रिक्ट कमिटी डिजॉल्व जाल्ली आसा. तेजे नंतर आमी 5-5 बॅचांचे अशें करून 5-5 ब्लॉक्स आमी अनाउन्स करतले बेस्ड ऑन द परफॉर्मन्स कोण कितें आसा तें. त्या कामा खातीर आमचे तिनूय ऑब्झर्वर मतदारसंघांनी विजीट करतले. 3, 4, 5 तारखेक आमचो चिदंबरमजी गोंयांत येतलो आनी तोय थोडे ब्लॉकांनी विजीट करतलो. कदाचित वेगळे ग्रूप करून आमी 3 दिसां भितर खुबशे ब्लॉक विजीट करपाक शकता हाची आमी शक्यताय पळयतात. सो हे सगळे ब्लॉक्स आसात, 1 म्हयन्या भितर रिकॉन्स्टिट्यूट करपाची जबाबदारी आमचेर दिल्ली आसा. पूण ती जबाबदारी आमी तेजे पयलींच करतले, कारण सगळ्यांची क्लॅरिटी थोडी आसा. थंय खंय डिफरन्सीस कितें आसा थंय एक कन्सेसस करून एक बरो ब्लॉक, एक फंक्शनल ब्लॉक आमी कॉन्स्टिट्यूट करतले. आनी ब्लॉक प्रेसिडेंट जेन्ना परत रिकॉन्स्टिट्यूट जातलो तेजेर एक जबाबदारी आसतली इमिजिएटली की ताणें प्रत्येक मतदारसंघात कमीत कमी 200 एक्टीव मेंबर्स डेटा कार्ड तयार करचें. ज्या कारणान आमकां दिसतलें ह्या ब्लॉकांक आमचे हे 180 काँग्रेसचे ब्लॉकाचे वर्कर, ह्या ब्लॉकांक आमचे 250 काँग्रेसचे वर्कर्स. सो ते आयडेंटिफाय जाल्ले कारणान एक त्या ब्लॉकाक फंक्शनींग करपाक बऱ्या पडटलें, बूथ लेवल काम करपाक बऱ्या पडटलें आनी इलेक्शनाची तयारीक सज्ज जावपाक एक वेगळे मार्ग. सो ही सगळी पी चिदंबरमची आयडिया आसा आनी म्हाका दिसता त्या आयडिया घेवन गेले जाल्यार आमकां सगळ्या ब्लॉकांत तेजो फायदो जातलो. Since we have taken in charge, what will be your priorities, immediate action? And secondly, there was an issue in Nuvei constituency regarding the cooperative trading society. What exactly will you do? See, my first important mission would be to assure people of all communities that we are here to represent them. We are here to voice their grievances, to voice their demands. We are here to secure any sense of insecurity that they could be feeling, that we will stand by the people through thick and thin. This is one issue. Coming down specific to your credit societies, with permission of the chair, and incidentally I have discussed with them earlier, when our government comes to power, I will ensure that the government clears or walks the extra mile with them and ensure that we
refund in whatever way the principal amount deposited in these cooperative societies. I'm repeating, the principal amount deposited in these cooperative societies. That would be one commitment which I will stand by. For the simple reason that I believe the losers in all this is the common man. And we are here to serve everybody, including the common man. गिरीश बाब, कोऑर्डिनेशन कमिटीचो पयली खरब अध्यक्ष आशिल्ले, सो आतां न्यू जाल्यार दोनूच मेंबर आनी ते काय ऍड जातली परत, कारण ऑफिशियली ती डिसॉल्व करून आशिल्ली, त्याचे काय येवं नाशिल्ले म्हणून आनी मेंबर ऍड जातले काय दोगूच काय? कोऑर्डिनेशन कमिटीचो जे चेअरमॅन रमाकांत खलप आणि को चेअरमॅन अलेक्स रेजिनाल्ड आशिल्लो, that was for the membership. It was a very specific purpose that committee was constituted. Now this committee that is constituted is completely election related. So that has a different role and this committee has a different role. This coordination committee has a role of coordinating की इलेक्शनाक वेगळे वेगळे कोण सोशल मिडियाचेर काम करता, कोण कॅम्पेनाचेर काम करता, कोण कॅन्डिडेट सिलेक्शन प्रोसेसाचेर काम करता, कोण होर्डिंगाचेर काम करता, सो कोण बूथ लेवलाचेर काम करता. सो हे सगळें काम आसा ते कोऑर्डिनेट जावपाक जाय आनी तेजो फोकस जो आसा तो आमकां लोकांच्या मागण्या प्रमाणे काँग्रेसीक 2022 सत्तेर येवपाचो. सो दोनूय आसतले. त्या हेजे काम आसा मेंबरशीप आनी हें ती कंटिन्यू उरतली. ही आसा ती इलेक्शन रिलेटेड कोऑर्डिनेशन वर्क. थँक यू सो मच अँड ओवर टू बाब एल्वीस आणि बाब तुलियो अँड नारायण रेडकर. थँक्यू गिरीश. Once again, welcome to this press briefing as a continuation from where our president welcomed our working president. In my opening remarks, to begin, I don't need to introduce. We have Mr. Elvis Gomes, who is now the recently appointed co-chairman of the Manifesto Committee, and we have Mr. Narayan Redkar, who is the secretary of our PCC. Today, the Honorable Congress President Srimati Sonia Gandhi has approved the proposal for the continuance of Mr. Girish Chodankar as the President of the Goa Pradesh Congress Committee and Shri Digambar Kamath as the leader of the CLP. We thank Srimati Sonia Gandhi ji, Shri Gundu Rao ji and all Congress leaders and workers, and we pledge that all congressmen, all Congress workers will unite under the leadership of Shri Girish Chodankar and Mr. Digambar Kamath to unitedly fight the ensuing election. We also warmly welcome the appointment of Mr. Alesh Sikera as the working president of the Goa Pradesh Congress Committee, and we sincerely feel that this will create a right balance between the youth and experience, and President Girish will have the strength and working alongside
a seasoned campaigner like Mr. Alesh Sikera. The composition of all the committees constituted, keeping in mind the assembly elections of 2022, reflect the AICC's wisdom of letting political maturity guide the young and dynamic new Congress to a landslide victory in the assembly elections of 2022. The appointments also underline the statements of the AICC election observer in charge, Shri P. Chidambaramji, that the Congress has the mandate of contesting all the 40 constituencies, and we will take all the necessary steps to secure an absolute majority in the coming elections. The latest appointments is another step in living up our promise to the people that we are creating more space and opportunities for the new and the younger generation and the contestants on the Congress platform as desired by the Goan electorate, and the party will harness all these resources in a very mature and proper manner. With these few remarks, I once again warmly welcome the continuation of our sitting President Girish Bab. Welcome Alesh Bab to the GPCC. He is of course a seasoned campaigner, and as Girish Bab has just said, he has worked as a grassroots Congress worker and will lend a lot of maturity, experience and expertise to the committee. With these few words, I hand over the proceedings to my friend and colleague Elvis to continue with today's press briefing. Thank you. सगळ्यांक नमस्कार. एक गोंयच्या लोकां मुखार एक असो गंभीर विशय आसा आतां सद्याक, आनी तो म्हणल्यार गोंयच्या लोकांचे भलायकेचो. सगळ्यांक खबर आहा की कांय दीस फाटीं, कांय म्हयने फाटीं कशे सेकंड वेवान चड करून आमचे कितलेशे गोंयकार लोक आमकां आज ना जाले, आनी कितलें दूख त्यांचे फॅमिलीकूच न्हय सगळ्या गोंयभर पसरलें. कित्याक सरकार जाची ड्युटी आसा, हे आमची भलायकी सांबाळपाचें काम जें आसा तें करूंक शक्य जालें ना. इतलें सुद्दां ताणें पार्लमेंटान क्वेश्चन आन्सर करता आसतना सांगलें की ऑक्सिजन कमी पडून कोणूच मरोंक ना म्हणून. म्हणजे जखमेर जखम जाल्ली आसा ताचेर मीठ लायल्या सारकें हें काम सरकार करता. आतल्या मजगतीन कितें जालां, बातमी जी येता ताचेर डॉक्टर जे आसा गोंयचे डॉक्टर्स आनी मेंबर्स ऑफ इंडियन मेडिकल एसोसिएशन. आतां डॉक्टर्स कितले म्हत्वाचे आतांच्या काळान तरी, जेन्ना थर्ड वेव येता म्हणटा आनी आमी केअरफूल आसपाक जाय, त्या वेळार डॉक्टरांक दुखोवपाचें काम सरकार करता. इन अदर वर्ड, सरकाराचो कांय कंट्रोल उरोंक ना, लॉ अँड ऑर्डराचेर कंट्रोल उरोंक ना. हितूंतल्यान सुद्दां सिद्ध जाता. एक सादो विशय, सामको सादो विशय म्हणल्यार कोणे तरी डॉक्टराचेर असॉल्ट केलो असो एलेजमेंट आसा. हांव कांयच म्हणिना, कोणे तरी एलेज केले खंयच्या डॉक्टरान की आपल्याचेर असॉल्ट जालो. कॉमन मॅनाचेरूय असॉल्ट जालो जाल्यार लॉ अँड ऑर्डर सांबाळपा खातीर कायदो कितें म्हणटा की पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेन दिवपाक जाय. हातूंत दोन एस्पेक्ट आसा. हांगा जो असॉल्ट जाल्लो आसा तो रेग्युलर कायद्यान इंडियन पेनल कोड जो आसा तातूंतल्यान ताजेर एक्शन जावपाक जाय. प्लस जेन्ना डॉक्टरांचेर, जे मेडिकल प्रोफेशनल आसा, जे भलायकी सांबाळपाचें काम करता, तांचे खातीर एक मेडिकेअर ऍक्ट 2013 म्हणून आसा. व्हडलें नांव आसा ताका, पूण इन शॉर्ट मेडिकेअर ऍक्ट 2013 ह्या कायद्यान तांकां प्रोटेक्शन दिल्लें आसा, प्रोटेक्शन एगेन्स्ट व्हायलन्स ऑन मेडिकल प्रोफेशनल्स. होय कायदो थंय एप्लिकेबल जाता आसतना सुद्दां आज जो कोण जाचेर कंप्लेन केल्ली आसा ताचेर कांय एक्शन जायना असो डॉक्टरांचो
डॉक्टरांचो एक उलो सगळे कडेन आमकां आयकुपाक मेळटा की एक्शन जायना आनी जेन्ना डॉक्टर सारके हे संस्थेचे लोक जे आसात तांचे कंप्लेनाचेर जर एक्शन जायना जाल्यार कॉमन मॅन गेल्यार कितें जातलें. दुसरो विशय हेल्थ संबंदीत आमी पयरूच हांवें एक उल्लेख केल्लो हांगा की सबऑर्डिनेट सर्विसीस ज्यो आसा गोवा गव्हर्मेंटाच्यो ग्रुप सी ग्रुप डी तातूंत कसो ताणें स्कॅम केल्लो आसा तो स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक न्हिदवून हे आतां डायरेक्ट डिपार्टमेंट रिक्रुटमेंट करता हें हांवें सांगलें कित्याक तांकां फिक्सिंग करपाक जाय सगळे जॉब्स. इतलें आसून सुद्दां आतां ते हायर सर्विसीस ज्यो आसा गव्हर्मेंटाच्यो तातूंत सुद्दां पडपाक लागले. गोवा मेडिकल कॉलेजीचो डीन हाचें सिलेक्शन गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन करता. हाचें रेकमेंडेशन सरकाराक वयता. हो प्रोसिजर हायर सर्विसीस ज्यो आसा ताचें सिलेक्शन गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन करता आनी ताचें रेकमेंडेशन गव्हर्मेंटाक वयता. गव्हर्मेंटाक गेल्या उपरांत गव्हर्मेंटाचें डिसिजन घेता आनी अपॉइंटमेंट करता. आतां हातूंत कितें जालां हेल्थ मिनिस्टराक तो एक कोण तरी सिनियर मोस्ट डॉक्टर जो डीन जावपाक जाय एज पर द रेकमेंडेशन ऑफ द गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन ताका तो लायक जायना ताका आवडना म्हणून तो पब्लिकेन सांगता आज की गव्हर्मेंटाचो पर्सनल डिपार्टमेंट जो आसा तो सारकें काम करिना म्हणून. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां गोंयच्या लोकांक पर्सनल डिपार्टमेंट सारकें करिना काय हेल्थ डिपार्टमेंट करिना तें आमकां पडोंक ना. आमकां इतलेंच पडलां तुमचो सरकार सारको चलना. जर खंयचें खातें सारकें काम करिना कोण एक्शन घेतलो. तुमचें काम न्हू तें एक्शन घेवपाचें. तुमी आतां पब्लिकली जे हे सगळे डॉक्टरांक डिमोरलायज करून उडयता चड करून गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या डॉक्टरांक तुमी आतां डिमोरलायज करपाचें जें काम चल्लां ताचो परिणाम गोंयच्या लोकांचे भलायकेचेर पडटलो. सगळे जर डॉक्टर पुलीस स्टेशनांनी वचपाक लागले जाल्यार इमर्जन्सी कोण हँडल करतलो. हो प्रश्न आज काँग्रेस पार्टी ह्या सरकाराक विचारता. हांव इतलेंच दाखोवंक सोदतां की सरकाराचो ताबो हाजे वयल्यान गेल्लो आसा. लोक उचांबळ जाल्ले आसा आनी चड करून जे मेडिकल प्रोफेशनल जांची आमकां चडांत चड आतां गरज आसा तांकां सुद्दां तुमी दुखयता अन्याय करता तांचेर आनी तुमी वयल्यान पब्लीक सर्वीस कमिशन जें आसा जें ऑटोनॉमस आसा तातूंत तुमी इंटरफियर जावपाचो प्रयत्न करता. सो इन्स्टिट्यूशन म्हणटा ती आनी आतां ऑटोनॉमी कांय उरची ना. इन्सिडंटली म्हाका मॅनिफेस्टो कमिटीन घातला अशें आतांच कळ्ळां की सो म्हजो एक प्रयत्न आसतलो की इन्स्टिट्यूशन्स जी आसा आमची हातूंत दोन इन्स्टिट्यूशनां इन्वॉल्ड आसा. हांवें सांगलां त्या प्रकरणान एक पुलीस इन्स्टिट्यूशन आनी एक मेडिकल कॉलेज किंवा मेडिकल इन्स्टिट्यूशन. हांकां दोगांयकय ऑटोनॉमी मेळची ग्रेटर ऑटोनॉमी मेळची. ताणें आपापली फंक्शन इंडिपेंडंटली आपली करची. हो म्हाका दिसता काँग्रेसाचो प्रयत्न आसतलो. हांव हें घालतलो. आज इट इज टू प्रेमॅच्युअर टू से की हांव करतलो म्हणून बिकॉज हे डिस्कशनाक वतलें. बट दीस इज द नीड ऑफ द आवर. देर शूड बी ग्रेटर ऑटोनॉमी टू दीज इन्स्टिट्यूशन्स. नाजाल्यार हें सगळें पाड पडटलें आनी डायरेक्टली ताचो इम्पॅक्ट आमच्या गोंयच्या लोकांच्या भलायकेचेर जातलो. इतलेंच सांगून हो विशय हांव सोंपयतां. कितें आसल्यार तुमी विचारूंक शकता. तुमी विचारा बाबा. हो आमचो Is the GPSC recommendation is binding on the government? हांव तेंच म्हणटा शेवटी कितें आसा अपॉइंटमेंट करता गव्हर्मेंट. रेकमेंडेशन बाय एंड लार्ज हॅज टू बी एक्सेप्टेड. अदरवायज गव्हर्मेंट हॅज टू गीव रिजन्स. हे कित्याक सांगता विठ्ठलदास बाब. जो कोण एफेक्टेड आसा ताका ज्युडिशियल रेमेडी मेळपाक जाय आनी दॅट इज इज रायट. पूण तुमी जर अशें डॉक्टरां भितर एट अ व्हेरी व्हेरी सिनियर लेवल डॉक्टरां भितर जर तुमी अशें दुस्मानकाय वाडोवपाक लागले आनी पब्लिकली जाहीर करपाक लागले की वो अनफीट आनी तो फीट हाका आनी सेन्स आसा ह्या सरकाराक. दीज आर सेन्सिटीव मॅटर्स. तांचे जर मनाचे तौल बिगडलें जाल्यार इट वील हॅव अन इम्पॅक्ट ऑन द हेल्थ ऑफ द पीपल. कशें म्हणून हे डॉक्टर काम करतले. जाका दिसता की आय शूड हॅव बीन देर आनी ताका जर असो कुशन काडलो विदाउट जस्टिफिकेशन तो कसो म्हणून हँडल करतलो मेडिकल प्रोफेशन ताचें. आनी दीस इज जस्ट द टीप ऑफ द आयसबर्ग. हांगा कितें जालां डावन द रँक्स सगळे डॉक्टर सारके निराश जाल्ले आसा कित्याक तांचें वर्कींग कंडिशन इज नॉट प्रॉपर.
आणि आता पळय जे हेल्थ मिनिस्टरान उल्लेख केला पब्लिकली, that is a manifestation of the frustration which is building up in the medical field of the government of Goa. जर नाका रेकमेंडेशन सारकें ना जाल्यार भायर उडय, पूण शो करनाका की हो डॉक्टर सारको ना आनी तो डॉक्टर बरो आनी हो अमको म्हणून. By and large, what the Goa Public Service Commission says, because it is an autonomous entity under the Constitution of India. तुम्ही तातूंय बोटां घालपाक लागले. हाचे पयलीं असो प्रयत्न जाल्लो आसा आनी कितले फावटी जातलो. म्हजी पब्लीक विनंती गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशनाक, ताचो चेअरमॅन आनी मेंबर्स हाचे कांयच आयकून घेवपाक जायना. कित्याक हाचे पयलीं हांवें सांगलें आसा, महाराष्ट्र पब्लीक सर्व्हिस कमिशनाचो तेन्नाचो अध्यक्ष ही हॅड टू फेस जेल. आनीक लोक हाजेर वॉच दवरीत आसा. विचार केंजल बाब, तूं इतलो सरप्रायज जावन कित्याक रावता? जालें? थँक्यू. Thank you very much.